आमी जे लास्ट ग्रामसभेक मिनीट वाजताना आमी जो पॉयंट काडलेलो की ताका पावर कनेक्शन कशें दिलें, ताका EHN नंबर कसो दिलो, त्याच प्लॉटाची ही जी क्वेश्चन फुडलो क्वेश्चन हो क्वेश्चन जेन्ना हांवें घातला हांगा डिस्कशनाक तेन्ना हांवें हेजे सगळे जी म्हायती आसा ती पंचायतीन तेणी फायल सबमीट केली आनी पावर डिपार्टमेंट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान सबमीट केली तिवूय हांवें काडल्या सोदून ती असेंब्ली क्वेश्चनांतल्यान आमकां मेळ्ळी आनी सगळे जर डिटेल पळयत जाल्यार म्हाका दिसता हो खूब मोठो असो घोटाळो आसा. आतां हो जो आतां हांवें जो सेक्रेटरी बाबान वाचले ते हांव तुमकां परत एकदां तो कोंकणींतल्यानूय सांगता म्हणजे तेजे वयल्यानूच कळटलें तुमकां कितें आसा तें. सो 59/1A हो प्लॉट जो आसा तो चर्चीच्या मुखार आसा आनी जो फाटल्या पंचायतीन आमी ताका लायट कनेक्शन दिवपाक लागून जे स्पेशल खांबे 20 खांबे लास्ट चर्ची कडेन जो खांबे आसा थंयच्यान 20 खांबे वयर व्हेल्यात आनी ताका कनेक्शन दिवपाचो प्रयत्न चालू आसा. आनी हो कनेक्शन कोणाक दिता तर एक EHN म्हणजे टेम्पररी घर त्या फाट आमकां सांगलें की ते पयलींचे लॉज म्हणून, पूण आतां जर तुमी ते फोटो पळयत जाल्यार ते नवें घर आनी पयर 7 तारखेक म्हाका दिसता पंचायतीन थंय इन्स्पेक्शन केलां. सो आतां आमी ठरयलां थोड्या वेळा पयलीं की आमी सगळे थंय परत इन्स्पेक्शन करपाचें म्हणून. तेन्ना कितें तें कळटलें आनी थंय सद्या खंय बोरवेलूय मारलेली आसा. आतां तेन्ना जेन्ना पंचायतीन तांकां फेब्रुवारीन 2023 EHN नंबर दिलो त्याच दिसा तेणी उदकाक आनी लायटीच्या कनेक्शनाक अप्लाय केलें. म्हाजे कडेन ते डॉक्युमेंट आसा आनी उदकाच्या अनुसार कितें जालें तें पावर हेजे पायपलायनीचे, पूण लायटीच्या कनेक्शनाचें काम इतकें फास्ट तेजें प्रोसेस जालें की 1.5-2 म्हयने भितर तांचो टेंडर तेंचे एस्टिमेट जालो, 6 लाखाचो टेंडर जालो, कोणाक ऑर्डर दिली आनी बाय ऑगस्ट तांकां ऑर्डर दिली ह्या ऑगस्टाक आनी तें काम कंप्लीट करपाक सांगलें. सो इतके फास्ट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान तें काम केलें. आमी तांकां प्रश्न विचारलो की तुमी EHN घराक जे घराचो एड्रेस त्याच आमी डिस्कस केलो फाटले फावट धाकलेबाट म्हणून. आतां धाकलेबाट खंय आसा आमचे डोंगरेर हांगा वयर म्हणून धाकलेबाट कशें येयले हो प्रश्न अजुनूय करीत आसा. तेजें उत्तर हांव सोदतां. सो ते धाकलेबाट म्हणून ताणें जें पळय घेतलां तें कोणाचें तरी धाकलेबाटाचें एकट्याचें बील आसून कॉपी थंय लायल्या की तें लागीं घर म्हणटा का ते तुमी जाणा जेन्ना पावर कनेक्शनाक अप्लाय करतना पयशेची कोणाची तरी लायटीची कनेक्शनाची बिलाची कॉपी लाय. सो हे तुमी पळोवचें कोणें दिलें तें, पूण अशें करून थंय कनेक्शन एप्रूव जालां आनी काम थंय ऑलमोस्ट सगळें जाल्लें आसा आनी फक्त दिवपाचें आसा. तें जर तूं घर पळय ताका 18 काय 20 कितें पॉयंट सँक्शन जाल्ले आसा. हेजेर प्लॅनाचेर हांवें पळयलें एस्टिमेट 2 रुमाचें तें लॉज शेड बांदता पळय आतां कामाक हेका लागून थंय इतके व्हडले तांकां तेणी सप्लाय केलें. ताणें कारण कितें दिलां कित्याक इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंटाक एकदां विचारलें बाबा तुका कित्याक लागून जाय ताणें विचारलें आपल्याचें सॅनिटेशन संडासाचें आनी बाकीचें जें कितें कामां आसा उदक बिदक ताका लागून. पूण ताणें ऑलरेडी बोरवेल मारल्या आनी हें काम जें ताणें केलां म्हणजे एक म्हणल्यार तो EHN नंबर तो आमी तेजेर क्वेश्चन केला उपरांतला ताका दिवपूच जाय काय ना तो फाटीं घेवपाक जाता पूण ताका प्रोसेस करचो पडटलो. तें यूज करून ते उदकाचें आनी लायटीचें कनेक्शन घेतात आनी मेन म्हटल्यार ही जो दोंगर आसा तो दोंगर आज तो सेटलमेंटान वचपाक आसा. कित्याक एक 6-7 म्हयने आदी TCPन एक जायरात दिली पेपरार तितून ह्या प्लॉटाचो नंबर दिला आनी तो नंबर दिवन ताणें सांगलां की हे आतां गार्डन म्हणजे ऑर्चर्ड आनी गार्डन म्हणटा पळय दोंगर आसा ते कन्वर्जन टू सेटलमेंट करपाक ताणें परमिशन मागल्या. तो म्हाका दिसता पंचायत मेंबराक सांगता आपूण मदीं कितें तरी थंय गोरवां पोसतलो आनी कितें तरी अशें जालें. आतां आमी आयकलां की थंय आपूण स्कूल घालतलो. आतां जर तें सेटलमेंट जालें एक रान जें आमी म्हाका दिसता केडियारान म्हणटाले तें तुमी सगळे केडियारान म्हणटा तें जर जालें तेजी कुशी कितलीशीच रान आसा भोगुंदाची जागो आसा वयर डोंगर आसा एका फाटोफाट एका ताका रस्तो ना एप्रोच रोड खंय आसा जाल्यार तो सेटलमेंट कसो जावपाक शकता. हे क्वेश्चन हांवें TCPक विचारलेलें तेंचे आमकां कांय रिप्लाय दिवना आनी आजून तो कन्वर्ट जाला काय ना आमी नको. पूण म्हजें म्हटल्यार जो रिजनल प्लॅन RP 2021 जो आसा त्या रिजनल प्लॅनान तोच जागो मायक्रो इंडस्ट्रियल झोन MIZ म्हणजे औद्योगिक वसाहत म्हणून दाखयला. तो डिमांड कोणे केलो 2011 कित्याक 2011 म्हाका दिसता 2021 RP रिजनल प्लॅन एप्रूव जालो आनी तो आतां अजून सुद्दां तोच चलता.
तो थंय मायक्रो इंडस्ट्रियल झोन म्हणजे थंय कोण तरी इंडस्ट्री घालपाक सोदता. आता तो जागो ह्या पात्रांवान घेवन आता तो सेटलमेंट करूंक सोदता आनी ताजेर थंय खंय तरी म्हाका दिसता तो प्लॉट करतलो. कित्याक आत्ताच आमी आयकलां तेणे झाडां कापल्यात म्हणजे तो रान ते दवरपाक सोदिना, ते प्लॉट जाले जाल्यार बाकीचे जातले. हो प्रश्न जो आसा तो खूब गंभीर आसा आनी ताका लागून ह्यो ज्यो सगळ्यो एजन्सी पॉवर डिपार्टमेंट, PWD, TCPन ताका जितले फास्ट अप्रुवलां दिल्यात ही सगळी क्वेशनेबल आसा. म्हणून ग्रामसभेन म्हाका डिमांड आसा की आमच्या ग्रामसभेन ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटाक विचारपाक जाय. ताजो लोड 3 फेज कनेक्शन जावपा सारको 2 रुमाच्या घराक 3 फेज कनेक्शन जावपा सारको लोड आसा काय ना हे पॉवर डिपार्टमेंटान पळोवंक जाय आशिल्लें. तेणी कांयच पळयनासतना तें दिलां. सो तेजेर हांवें जो क्वेशन घातलेलो दुसरो आनी एक म्हाका दिसता फॉलोअप ऑफ NOC टू पॉवर EHN दाखलेपाट मंडूर ताजेरूय हो दोन्ही कंबायन करपाचो क्वेशन नंबर 1A आनी 4 आनी ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटाक जे आमी आतां उदर मागलां की जॉयंट इन्स्पेक्शन करपाचें त्या वेळार म्हाका दिसता तुमी हे मेन्शन करा की ग्रामसभेन हे प्रश्न उप्रासल्यात म्हणून तुमी आमकां हांगा इन्स्पेक्शनाक जाय आनी तुमी इन्स्पेक्शन घेवन आमचे हे पॉयंट क्लियर करा ग्रामसभेच्या आनी पंचायतीच्या मार्फत.